is, so we are complaining about removing this garbage from here because elderly people are staying in my society. There are children who are there, small children. They cannot come out of the house because of the dirty smell that is going. People can't walk from here. There are elderly people who go to church all the time on Sundays and weekdays also, and they are also having problem because it's so dirty. They can't walk. It is smelling. They are falling sick on and off. Some of the people who have come to stay in my society are retired people. They have come to relax and stay, have a retired life here. But looking at this condition, they are planning to move from here. Now, this is the situation of this area. Sir, you They have are given coming- any complaint and all? Sorry, we have made couple of complaints. From 23 onwards, we have given letters to the MMC, and before that also there were some people who were following up with this. So now, what is happening? These people are telling us that you find us an alternate place. How am I supposed to find an alternate place for this thing? I don't think I can do that. I've suggested few places, but they are saying that this is owned by this one, that one. Then I'm not responsible for this thing. This is how they have to be doing all this thing for us, no? And they should understand. You can have a look, see what is happening here. They are segregating, putting all the on the floor here. When it rains, all the dirty thing goes down. They have made a cage after telling so much to them. First it was open. Now they've made the cage. The cages are not locked. They just finish their work, take the garbage. After that, the gate is not, there is no gate as such. It's open only. Then again they keep the bins on the outside. People come from all over the place, wherever. I don't know who's coming and from where they're coming. They're just coming, throwing on the bikes. Even in spite of putting notice by the MMC, people are still dropping. And we in our society, we have kept bins. We are paying garbage tax. We have kept one lady to go to door and collect this and put it in the right, because they are contractor, whoever is taking the bin, he used to call us and tell that I am not going to take your garbage because you are mixing the garbage. For that reason, we have kept one lady. We are paying the taxes, everything. For what's the use? How many days passed the same situation? This is there from the last 8 months. 8 months it was. It's there many years. We have been following up, but now of late, after doing all these things, this has become more messier. So your demand? My demand is to just take out from here. I cannot. Everybody is saying that. They don't want, because they also walk on this street. People who are staying at the back, on the right, left, they are also walking and going home. No? Their temple is there here, Hindus. Our church is there, one chapel is there. Who wants to keep their gods in such a situation? That time no dustbin were there. That's why we took the flat. Now we can't even open our balcony door. Full bad smell comes and all the house flies comes inside. We can't even open our hall balcony door. And what about the children's health by this smelling every day, by breathing this bad smell? It is very difficult. In the morning I go to the temple. While going, I can't even cross. Very bad smell, and all the pothis and all, they fallen on the road. Your name, ma'am? Good name? Mushigiri. Then the cross is there, then the temple is there, and the two by roads, this side people, this side people. Every day I get up in the morning 6:30 and I make my way to church. Stinking smelling up to here, it is coming down. The dogs, the cattle, the buffaloes, they make a mess. Can't walk. Only have to look down and walk. No looking up. The bikers can come and knock me down. And top of it, तुका दिसना. अरे खाला पोंग तुका पोंग. This is what I'm facing. There are 2-3 senior citizens who make their way to go to church. Understand? So please look into it and find a solution that the garbage, this spot will be shifted elsewhere as per the rule of the MMC. Okay, my request to shift this to elsewhere so that we will have a clear road to walk without looking right, left and mess. The cows come then, the cattle come, the buffaloes come. What is this sound? Ma'am, who is your counselor? Please look into it. Mr. Baitkar, Anand Baitkar. Who is? Anand Baitkar. He is the councillor, and I think the engineer from MMC is Mr. Augustine. And then Mr. Joshua is also, I think, of the area. He's the MLA. That's बाबाजी उत्तम पासेकर
हांवें कितके फावटी कंप्लेन केली, आनंदान केली, म्युन्सिपाल्टीक केली किंवा कोण एंट्री काउन्सिलर कोण तुमचं? आनंद भाईटकार. पण हे काहीच ऍक्शन घेईना. न एक्शन घेता म्हणटा आतां करया आनी दोन आता कितली वर्ष आली तुम्ही ताका सांगता? हे आमी हय नाका म्हणटले, हय आमी बंद केल्ले. 4 वर्ष आली. पुढे पुढे आनी आतां रस्त्याचे फाटी खंय मारले, हें उदीक खंय वयता, ही माती काडली सोमती व्हर न्हू, हे उदीक सगळें रस्त्यार केलें आनी पेटे येतात, गायी बसतात, रातचे गाडये चलोवंक मेळना. ताका कळना, आमकां तर जमना. आमी 60 वर्साचे मनीस हय. ताका आतां हांवें बरें सांगता होणक्यान पडलो, काल आमचो भाव एक पडलो हय हे होणक्यान, हे वचो होणक्यान परत पडले जाले रातचे. तेचे तुमी इंडस्ट्री कांय घेयना, फक्त मत्ताकच अशें जालें न्ही तें. हांव म्हाज्या एकट्याकच जगना, पब्लीक ही सगळीं आमची शेजारी ह्यो वाडो सगळो वाडे आनी आमी हांकां वास मारता. आमकां हे पांय लागता आनी चलोवंक जायना. आतां हे पळय तूं खरें म्हणटा हे पळय सायनी घेवन हे पळय सगळें तुमचेच फार्माक सायनी घेवन भोंवता. म्हाका ती घाण नाका हय. आनी वयर बंद जालां, भविश्याकडे सांगना, तांकां बरें सांगा घाला, सगळें तितके पयलीं हय म्हणटात, ना तेचे कोण भर घेयना, अजून मेरेन काय भर घेयनात. ना हेची भर घेवकूच जाय, कित्याक हें आमकां येवं नाका. आनी कितें जालें, भाड्याचे मनीस येवन उडयतात, ताका कितें ना तुमी कॅमेरा बसया, कॅमेराचेर आयल्यार तुका मनीस कळटा खंयचो मनीस कितें आहा, तुमी ताका चवकशी करूं येता न्हू. बाबा तूं भाड्याक नाकाच न्हू हिंगाची. नाका न्हू, आमकां कॅमेराचे बी जोड आनी सगळे नाका न्हू. कुचेल्यान कचरोच नासलो. कुचेल्यान केन्ना कचरो येयल्लो आमी पळोवंक ना. आमी सगळो कचरो न्हू हावजींग बोर्डार उडयताली, तेन्ना हांगा कचरो नासलो. गार्बेज केली ताका पयलींच सांगलें आमी हांगा कचरो घेयना म्हणून. आनंद भाटकारान गार्बेज हाडली वयर उडयली. आनंद भाटकारान हाडलो, पयलीं निवडून येयलो तेन्ना वयर कचरो हाडलो. आमचे पयलीं पयशे बी घेतले, हांगा आमी काडटा म्हणल्यार तेंच्यांनी काडूंक ना. हांगर काय गार्बेज नासली, हांगर हाडून तूं घातलें. परत तू बांदूंक सोदता घातली हांगा? आनंद भाटकारान. हे सगळी घाण आनंद भाटकारान केली. एक दीस तो हांगा हेवटेन झाडू मारूंक पळयना, एक दीस कितें मोडलें पळयना, एक दीस हा सगळे भुरगे सगळे देवस्थान येयले जाल्यार सगळे गुवाच्यो घाणी सगळे जाल्यार कांय करिना. आमी कितें करपाचें? आनंद भाटकार कसोच कित्याक आनंद भाटकाराचो वड न्हू म्हणून तो आनंद भाटकार हांगर कितेंच करिना. आमी सांगून पळयलें. आतां जोसवाक हांवें फोन मारलो, हांवें मिडिया येयल्या, हांवें सांगलें सर म्हटलें मिडिया येयला. सर म्हणालो आपूण मिटिंगेक आसा, आनंद भाटकाराक आपय म्हणून लागलो. हांवें आनंद भाटकार येयना जाल्यार आपूण ताका पळयता म्हणूंक लागलो. तुम्ही म्युन्सिपालिटी पहिली कंप्लेंट बी केल्ली हेच्यो, तुमकां काय रिप्लाय घेयना तो, आयजून काय एक्शन कांयच घेयना तो. आतां पळय अथंयसर बाबडी दोगां बायलां पडली, तेंचे पांय मोडले, जाल्यार थंयसर कांयच हें करूंक ना, जाल्यार कांयच पडोंक ना. मागीर आतां हेतून डेंगू जाले, आतां भुरग्यांक कितें जातलें? आमी आतां कितें करपाचें? घाण सोंसू येता, गिमान सोडून येता. Open our balcony door, full smell comes. सगळी घाण करून करून आनी तो आनंद भाटकार कसोच आयकना. आनी तो कोचेले आमच्या वार्ड नंबर 1 तो लक्षात घालून पळयना. एक वर्सा पयलीं इतले नसले ते. कुचेल्यान न्हू, कुचेल्यान केन्ना कचरोच नसलो. आतां पळय खंयचे उडयता पळय, करासवाडे, कामुल्ले, चिखले, सडयान, मायणान ह्यो सगळो कचरो हांगा रातचो येता. गाडयेच्यो कचरो येता. ती एक्शन तेंच्यांनी घेवपाची. आमकां खरें सांगता, एक दीस आमचें तेणें काम करूंक ना. कित्याक आमचे कुचेले आमचे वळण आमी आसा थंयसर एक दीस काम कर. एक लायट गेल्ली, 4 दीस लायट गेली, लायट सुद्दां पळयना तो. काळोखान तशीच दवरता, कसो आयकना तो. आपलें काम न्हू म्हणून परत तो कचरो कातरपाक येतात पळय चवथी कडेन, तेन्ना सुद्दां कातर. मागीर आमी पोरू शेखर बेनकाराक सांगून हांवें तेणी कचरो सगळो कातरून घेतला. पूण कॉन्सुलरान आमचें काम करूंक ना. एक झाडू मारूंक कोणाक दवरिना. आमी कितें कॉन्सुलर घेवतो? आसून फायदो कितें? कोण तो? आनंद भाटकार. कितें कांयच करिना. भाटकर सगळी जाणां सांगा भाटकर. पूजा असता तेन्ना सांग कॉन्सुलर पूजा सुद्दां असली. आता 2 फावटी पूजा जाता, आमचे हे सगळं वस्त सगळं नितळ सपन करता. जालें महाशिवरात्री पाडयाक सगळे नितळ करता. पूण कॉन्सुलर ह्यो येयना, फक्त रातचो येता लोकांच्या घरांनी. पूण कोणाक हे धांवोन जाल्यार एक दीस तो येयना. इलेक्शना वेळ येतलो. आमी सदांय काम आहा बिल्डिंगान ते आमच्यान ते रावपा जायना. आमी कसो तांकां हाडूय नाका म्हूण सांगता. ते गाडी भरून हाडून घालता हिंगा आनी मागीर ते आमी कामां वयता. म्हणजे सदां सांगून सांगून आमकां बेजार येयली. ही तिणी माती काडल्यार म्हयनो जालो ही माती काडल्यार. ती माती वयर काडून ती भरून व्हरपाची ना. खंयचलो कचरो येता हांगा? खंयचो येता आमी नको. राती हाडून उडयता गाडयांनी. गाडी Also, we have also
सगळे वगत आम्ही जागी नाही, आमची कामां जी असतात. शेटयेकर हांव वॉर्ड नंबर 1तली. आमकां हो इश्यू आसा फकत आमचो गार्बेजीचो मेन म्हणजे. आनी कितें जाता सांग, आमची ती भुरगीं भोंवतात न्हू, इस्कॉलाक सकाळची भुरगीं वयता, युनिफॉर्म घालून वयता, डटी जाता न्हू तेंचे पांय बी. आनी मेन म्हणजे कितें सांग, हो आमकां हांगासर कचरो नाका. आनी तो म्हणटा का आनंद भाटकर कितें पयलीं आमची वयर गार्बेज आसली, पण आमची वयर गार्बेज नासली कुचेले वाड्यार. म्हाका आतां येवन 50 वर्सां जालीं पण नासली आमची. आनी एक म्हणजे कितें सांग, रातचे ते कोण रूम रेंटर दवरतात पळय ते सगळे हाडून हांगा कोंबडेची पाकां, कोंबडेची हाडां सगळीं हाडून हांगा उडयता. पयलीं गार्बेज तुमचे व्हरताले घरा येवन? ना ना, आमी पयलीं कितें आसा, आमी थोडी लोक आसली न्हू, तेन्ना गार्बेज कचऱ्याचें हें नासलें. आतां ह्या 7 वर्सांक आमकां गार्बेजीची गाडी येता, कलेक्शन जाता. कलेक्शन जाता. पण हांव कितें म्हणटा सांग, आमचें कलेक्शन तुमी हांगा करूं नाका, आमकां डोर टू डोर तुमी कचरो आमचो कलेक्ट करा न्हू. मागीर हांगा आमकां गार्बेज जायना, ती कशी जातली आमकां? हे कोणी चिंतूंक जाय, कॉन्सुलरान आनी MMCन. ते आमकां लागना न्ही, तुमी कितेंय करा पूण हांगा घाण करूं नाका. हांगा घाण केली पळय, जाणटे आसता, सिनियर सिटीजन आसा हांगा, ते वयता वाटेन सकाळची मिसाक वयता, ती वयता, ती कशी वयतली ते पांय चिकलान घालून? तांकां वचूंक जावचें ना न्हू. हे पयलीं कोणी चिंतूंक जाय, कॉन्सुलरांनी आमचो हे आसा न्हू MLA जोस्वा डिसोजा, तेणी चिंतूंक जाय न्हू. तेणी न्हू एक्शन घेवंक जाय. आनंद भाटकर घेयना न्हू, जोस्वान घेवंक जाय. आमी जाल्यार म्हणटा आमकां आनी कांय प्रॉब्लेम ना. आणि आमचे लोक इतले कचरो पडना म्हटल्यार भायले लोक सगळो येवन रातचे 4 व्हिलरीन हाडटा, व्हडले व्हडले बॅगा हाडून थंय उडयता, काळी बॅगा. हॉटेलांतले, घरातले सगळे एकठांय करून रातचे उडयता. आनी कितके फाटी आनंद भाटकाराक सांगल्यार तो खबर घेयना, हेवटेन कॅरच करिना, तो हेवटेन येयना, कितें जालां, कितें फुटलां आमचें, कितें जालां. म्हाजो चेडो शहीद जाला, आज 15 दीस जाले तेजे फुड्यांतली लायट बंद आहा. लायट ऑफिसान कंप्लेंट केली हांव 2 फाटी, जाल्यार अजून कोण खबर घेवंक ना. त्या लोकांक किंमत आहा आमचे. आता कचरो उडयतात न्हू, देखून जनावरां भुरगीं जी आसतात तांकां हाडून ते मातशें तांकां हें करतात. जनावरां उडयता, माजरां, माजरां कोण उडयता हाडून? कोण लोक जनावरां मेल्या खंय? नाल्यार भुरगीं तांकां पोसूंक जाय कित्याक जाल्यार ऑपरेशन करता काय न्हू, कुत्र्यांक माजरांक ऑपरेशन करूंक व्हरात न्हू, हांवें हाडून सोडूं नाका न्हू. कितली माजरां ती राधिका मॅडम मागीर तिका सांगता ती व्हरता. वनिता बागवान फ्लॅटान कामाक वयतालें हांव रातचे, मज मेल्ली दिसता, ते हाडून थंयसर तेंच्यांनी उडयल्ले कचऱ्यान. मागीर तांकां कोण तरी मेवळे गवळी, मागीर तांकां विचारलें हे तुमचे न्हू म्हटलें, हांगा आनी गवळ्या कोण ना, तुमचे शिवाय कोण उडयता, आमकां घाण तुम्ही पळयतात GNH. आस्ता पोस मरे टायर झाल्या मरे, मुझे भाशे हड्डे जाले इथे. टायर चेंज कर मरे. योकोहामा टायर एक्सप्रेस, सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यार विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. अरे वा. योकोहामा टायर एक्सप्रेस, ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल, आलेम हायवे, मारगांव.